आमी आज हांगा आयल्यात ते म्हळ्यार पोटक्या चिपळ्या तळ्या म्हळ्यार पैंगीणच्या बेजिकली पैंगीण जी पळय आज टाकी बांदल्या उदकाची त्या उदकाच्या संदर्भान आमी आज हांगा आयल्यात आनी पैंगीणच्या उदकाच्या संदर्भान म्हणटा आसतना आमकां अशें सांगपाक जाय की 3 म्हयने जाले आमकां हो जो सरकार आसा सरकार म्हणटा आसतना हांव MLA म्हणटा ताका खंय अजिबात वेळ ना हे टाकयेचें उद्घाटन करपाक 9 किलोमिटर रेडियस चिपळेकारां तळेकारां पोटकेकारां आनी बाकीचो सगळो वाठार जो पैंगीण एरिये ज्या टाकयेक तो आदारीत आसा टाकी फूल तयार आसा वाल्व सोडल्यार उदक येता हें आमकांय खबर आसा आनी त्या संदर्भान हांवें एक पयलीं व्हिडियोय केल्लो तेन्ना आज आमी हांगा येई मरे आयल्यात येईन आमकां सांगलां इमिजिएट उदक सोडटा म्हणून पूण फालच्यान जेन्ना उदक येता म्हणटा फाल्यां जेन्ना उदक येत ना तेन्ना आमकां कळटलें की बाबा खरें येता उदक काय कितें तें आनीक आमी हो जो हें जी प्रपोजल आसा टाकयेची हें प्रपोजल काय ह्या आमदारान प्रपोज केल्लो नाशिल्लें आनी तो आतां उद्घाटनूय बी करपाक तो कित्याक वेळ काडटा हें म्हाका खबर ना आमकां आमच्या पंचान सांगिल्लें की म्हाज्या ZPच्या इलेक्शनाचे पयलीं आमकां आमच्या पंचान सांगिल्लें की ताका आपणे OSD कडेन हें मागल्या ताजी डेट मागल्या आनीक रोखडेंच हाज्या कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं हे टाकयेचें उद्घाटन जातलें अशें आमी 5-6 वेळा तरी आयकलें पूण खंय कांय हें ना तो कित्याक रावला कितें म्हाका कांय खबर ना आनी आमी म्हणटात की वयर जे सेंट्रलाक PM मोदी जे आसात तांणी वेगवेगळे स्किमी काडल्यात आनी स्किमीच्या अंतर्गत आमी म्हणटात की अंत्योदया जे व्हडले व्हडले स्टेटमेंट काडटात की शेवटचे मनशा मेरेन स्किमी पावतल्यो जाल्यार आतां हांव अशें म्हणटा काणकोणा अशी परिस्थिती आयल्या की उदकाच्यो बाटल्यो बिस्लेरी उदकाच्यो बाटल्यो हाडून आमकां उदक पिवचें पडटा काणकोणान जर ही परिस्थिती येता दुसऱ्यांगेरी चिपळेकारे हांगा आमी सिनियर सिटीजन आमी पळयतात ती आमकां अशें सांगतात की आमी जर दुसऱ्यांगेर बांयचें उदक जर हाडपाक वचत जाल्यार लोक आमकां अपमान करून धाडटात आतां हांव म्हणटा की काणकोणा बरें आसा सगळें गुडी गुडी चल्लां हें आमकां सगळ्या दिसता नॉर्थ गोवा सद्या कितें जालां तें चालू आमी पळयतात टीव्हीचेर पूण सावथ गोवा तातूंत बरें आसा अशें आमकां दिसता पूण तशें कांयच ना आनी हांव ह्या वेळार सगळे जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स जे सगळे आसात जे ह्या संदर्भान टाकयेच्या संदर्भान आसात हांवें काल म्हणलें तशें पंच सरपंच म्हळ्यार MLA PWD मिनिस्टर आनी मुखेलमंत्री हांचे कडेन हांव मागणें करता म्हळ्यार की तुमी आनी डिले करनाकात कारण लोक हांगा उदकाक वळवळटात आनी अन्न वस्त्र निवारा हांवें जसो काल सांगला पयर सांगला तसो अन्न वस्त्र निवाराचे बरोबर उदक आनी लायट ही बी अत्यंत गरजेची सरकाराक इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नजो आतां तुमगेल्या साथीदारान सांगलें की आमदाराक टायम मेळना म्हूण आमी उदक आमकां मेळना डिले जाता म्हूण ताणें आरोप केला आतां PWDची लायन घाल्या पब्लिकेच्या पयशांची टाकी बांदल्या पब्लिकेच्या पयशांची गव्हर्मेंट सर्वंट काम करता पब्लिकेच्या पयशांचे आनी पब्लीक उदक मागता आनीक काही मनशांक फावना म्हूण आमी उदक दिना असो प्रश्न हांगा उपस्थित जाला हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता जेन्ना आमी लोक सगळे एक मेळपाक गेले येन एडमीट केलें की 3 म्हयन्या पयलीं टाकी आहा ती फूल फ्लेज रेडी जाल्ली जॉयंट बसोवन सगळे तुगेलें टेस्टींग 2 टायम टेस्टींग करून सगळें जाल्लें पूण तें उरलें फक्त तुज्याक लागून एक आमदाराक तुगेलें येवन तेगे इनोग्रेशनाक डेट दिवपाक जाय मागीर तेमी सांगलें डेट ते मागताले अजून तेंगे डेट पावना पूण आमी कितें म्हणटा जेन्ना तुमी अंत्योदय तत्व म्हणटा बाकीचे जेन्ना तुमी म्हणटा धारणे घालता जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांक आतां 2 वर्सां जालीं त्या टाकी बांदता म्हणून आहा आतां 3 म्हयने जाले तुका एक डेट पावना ह्या लोकांक दारां तुमी वोट मागपाक वचना म्हणजे हेजेर कळोन येता की हो लोक आहा तो फक्त ह्या पॉलिटिशनांनी आनी ह्या काणकोणच्या ह्या राजकारण्यान तुगेलो ग्रांटेड घेतलो आहा ह्या लोकांची किंमत ना अशें ताका दिसता पूण आयज हांव खरेंच तुगेलो एप्रिशिएट करतलो एक की तेणें येयन तुगेलो सांगलां की आमकां फाल्यां भितर आपूण उदक रिलीज करता कोणाचेच तुगेलें इनोग्रेशनाक गरज ना आनी टोकन ऑफ एप्रिसिएशन म्हणून लोकांनी ताका हार दिवन तेजे थँक्यू ताका मागला तेजें थँक्यू म्हणून त्या कडेन सगळ्यांनी म्हणटा की तांकां देव बरें करूं आतां गोंयचे भायले लोक गोंयांत खूब जाण येतात घर बांदतात तांकां सगळे तरेचे TCPचो हे पास करून घेवपाक उरता उदक बिदक सगळें दिवपाक जाय आनी ते म्हणटात गोंयांत इतली बरी सुविधा आसा की सगळें फास्ट जाता म्हूण भायल्या लोकांक जर फास्ट इतले बेगीन मेळटा जाल्यार गोंयकारांक कित्याक लागून मेळना पळय कितें जाता आयज आमी खंयच्या ऑफिसरान गेले जाल्यार आमी म्हणटा आमी खंयी तरी बारीकशें घर बांदतले कितें तरी अप्रुवल घेतले जाल्यार आमी ते आमकां 10 पावटी मारपाक लायता पूण हेंच बी जाता भायल्या लोकां कडेन तांकां पयशे घेवंक मेळटा हांव तुजे डायरेक्ट आरोप करता कित्याक आयज म्हणल्यार तुगेलो गांवच्या लोकांक एक बारीक घर बांदपाक मेळना एक वॉटर कनेक्शन जावं कितें जाल्यार तांकां खंयच तुगेलो इजिली मेळना आनी हे समज आयज पळय तुगेलो रस्तो आहा तुगेलो अरून 3 मिटरां रस्तो ना पूण 8 मिटर रस्तो दाखयता
म्हणजे ही जी आहा तुगेलो यंत्रणा चलता ती फक्त पयशां बळाचेर चलता आनी ही आहा ती तुगेली फक्त भायल्यांक सपोर्ट करपाक चलता. हाज्या फुडें आमकांय बी अशें पयशे खावन काम करचें पडटा अशें दिसता तुमकां? ना आमकां गव्हर्मेंट चेंज करपाक पडटलें. आमकां अशें म्हणपाक जाय की तुमी तो विचार जशें भायले लोकां म्हणटा आसतना तुमकां खबर आसतलें की राज शशीभूषण पांडे किंवा मनोज शर्मा सारक्यो केसी आज पैंगिणी पंचायतीन चालू आसात आनी तांकां उदक लायटी कनेक्शन एका दिसा मेळटा आनी आमी हांगा 2-2 वर्सां त्रास काडटात पूण आमकां उदकाचो खंयच नामो निशान ना. पांडे म्हणटा तो इतलो प्रेशर आसा दिसता तुमकां काय? पांडे म्हणटा तो प्रेशर आसा आनी ताजेर आमकां आतां येता त्या इलेक्शनाक आमकां भरपूर विचार करचो पडटलो ह्या सरकाराचेर. पूण हाका सगल्याक जबाबदार तुमी पब्लीक दिसता तुमकां? हय आमी पब्लीकच कारण आमीच तांकां निवड दिता न्ही आमी विचार करचो पडटलो ह्या इलेक्शनाक अशें म्हाका दिसता. जे पॉलिटिशियन काम करनात आनी प्रत्येक फावटी गाळी मारतात पूण 5 वर्सांनी इलेक्शन येता तेन्ना ताकाच मत मारतात तोच निवड येता हाजे बद्दल कितें दिसता? हाजे बद्दल म्हाका अशें दिसता की खंय तरी आमी शिकिल्लीं आनी शिकिल्लीं म्हणटा आसतना आमी चारय बाजून विचार करून जेन्ना आमी मतदानाक वतात किंवा खंयच्याय एका कॅन्डिडेटाक कोणीय जावं तो मागीर जेन्ना आमी ताका मत मारतात तेन्ना म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक मनशान जो मतदान करता ताणें विचार करचो आनी सदसद विवेकबुद्धी वापरून ताणें मतदान करचें. सर पैंगीण पंचायतच्या एरियेक लोकांनी नळ कनेक्शनाक लागून एप्लाय केल्ले आनी तांचे आरोप आसा की डिले जाला म्हूण. डिले जाला ते ओके आहा पूण तांकां आतां केन्ना मेळटले? ते आमचे चिपळ्याचे लोक खावटाचे चिपळ्याचेर आमी ऑलमोस्ट 8-9 किलोमिटर पायपलायन घातला. ती आमची टेस्टींग बी सगळें कंप्लीट जाला आनीक ओन्ली फक्त आमकां 4 फायली येयल्ली आसात त्यो आमी आतां इमिडिएट तेंची फॉर्मेलिटी जाली की आमी इमिडिएट रिलीज करतले. ठीक आहे आनीक आमी अवेरनेस केला चिपळ्या त्या एरिया खातीर की जाता बेगीन तेमी कनेक्शन घेवची आनी तेंची प्रोसिजर चालू आसा. पूण आतां 4 जाणांली ओके आसा म्हणटा तुमी फायली तांकां केन्ना दितले? तेंची फॉर्मेलिटी जाली की रोखडे दितली आमी. कितें उरला तांची फॉर्मेलिटीज? जी आतां सांजचो वतलो हय आनीक तेंची कितें रिक्वायरमेंट आसा पायपलायनीचे असं पळोवन आमी इमिडिएट रिलीज करतले.